देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक. जर तर आमी आमच्या भारताच्या गडये वयर एक नदर घाल्यार थंय आसचे सैनीक ते कशे आसात? ते जागृतायेन आसात की? खंडीत ते जागृतायेन आसात. कित्याक म्हळ्यार आमचो वैरी केदाळे येवन आमच्या देशाचेर ढाल घालता कोण ना म्हणून ते राखून आसतात. तांच्या विरोध रावोवंक ते जागृतायेन आसात मोगाच्या भाव-भयणीनो. खंडीत जावन हे मनशा पुताचे येणे ते शंत जावन आसा. चोर आयिल्ले बरी तो येता. ते येणे कोणाकच गोत्तू ना बापाक शिवाय ते येणे कोणाकच गोत्तू ना. देखून आज जेजू आयच्या शुभ वार्तेन तो सांगता, तुमचेर सत्रायचो दोळो धोवरा. पेस्ता मारच्यांत, आमाल पियोनात आणि ह्या जिणेच्या राटावाळणी तुमची अंतस्करणां धाड्डी जातीत. तो दीस चिंतिनातले बेळार भास पडलेले बरी तुमचेर येत. संवसारांत जियेतेल्या सोमेस्त मनशांचेर तो दीस येतलोच. देखून गरजे आसात त्या सर्व गडितांतले तुमी शाबीतायेन सुटोवंक आनी मनशा पुता समोर उबे रावंक तुमी योग्य जायशें कळनासतना मागणें करूंक सत्राय रावा. खंडीत जावन आमी जर तर भावार्थान कोण जियोन आसात, ते खंडीत देवाच्या महिमेंत ते भाग जातात. कित्याक म्हणटा मनशा पुताचें येणें परत्या पदवेन येवंक ते आपल्याकच तांणी आयती केलां. तांकां गोत्ता आसा आनी म्हाका उरलां एकच हें झुजू, हें भावार्थाचें झूज हांव उत्तम तरान झुजलां आनी म्हाका उरलां एकच सोमी जेजू क्रिस्त येता आनी तो नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका न्हेसयता. तितले सोबीत मोगाच्या भाव-भयणीनो. असलेल्या भावार्थान आमी जियोन आसांक जाय. हो भावार्थ म्हणलें एक व्हडलें झूज आमकां गोत्ता आसा की जर तर आमच्या जिविताचे वयर आमी नजर घाल्यार आमचें जिवीत कशें आसा? आमी न्हीज जावन जागृतायेन आसांक जाय. आमी पळयतना फेस्तां मारच्यांत, आमाल पियोन्यांत आनी आमच्या ह्या जिणेच्या सर्व राटावाळींनी रात आनी दीस म्हळ्यार ही जिणी मात्र आमकां ह्या संवसाराचें जिवीत मात्र जावन गेलां. धाड्डी जातीत म्हूण हांगा सांगलां. न्हीज जावन आमची धाड्डी जाल्यात. सैतानान आमची सगळी मोतयो कुरड्यो करून घाल्यात. आमकां जेजू क्रिस्तचें येणें आमकां दिसना. जेजू क्रिस्ताचें येणें सोडा आमकां देवाच्या उतरांची गूढ अर्ती आमकां दिसना. देव मनीस जावन ह्या संवसाराक कित्याक आयलो म्हूण आमकां दिसना. कित्याक गे म्हळ्यार आमच्यो जिणेच्यो राटावळी चड जाल्यात. फेस्तां मारचीं चड जाल्यात आनी प्रत्येक रितीन आमाल पियोन आमी वळख जाल्यात. न्हीज जावन भावार्थान कोणें जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरला, तो मात्र ताचें झूज उत्तम तरान झुजता. कित्याक म्हळ्यार म्हजो वैरी केदाळ येता की म्हूण गोत्तू ना. हांगा वैरी म्हळ्यार मोगाच्या भाव-भयणीनो जेजू जावन आसा. तो वैरी न्ही, तो म्हाका येता नितीवंतपणाचो मुकूट दिवंक. पूण भावार्थान नासलेल्यांची गत कितें त्या दीस? नास मात्र मोगाच्या भाव-भयणीनो. तुमी न्हीज जावन तुमचेरच एक दोळो दवरा. जर तर आज म्हणी सोम्या खोशेन घुंवोवंक आशेया. आमेन.